विसवा उपरांत तुमकां येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो। काणकोणांत एका स्वीट मार्टान बेळशिल्ली मिठाई विकता म्हूण फाटींच बोवाळ जाल्लो। अशें हे मिठाईचें दुकान चलोवपाक दिवचें ना आनी कोणाक काणकोणकारांच्या भलायके कडेन खेळपाक दिवचें ना म्हूण तिडकल्ले काणकोणकार उलयल्यात। RDX गोवा ब्युरो रिपोर्ट। गेल्या 25 एप्रिलाक काणकोण एक रेव्होल्यूशन जाल्लें अगेन्स्ट सागर स्वीट मार्ट आनी सुरा स्वीट मार्ट। आमचो जो कंप्लेनंट आसा प्रितम देसाय हाजी 8 क्लासीस आसा आनीक लास्ट डे सेंड ऑफाक भुरग्यांक तेणे भक्कम पेड दिवपाची थंयच्यान व्हेल्ले। लास्ट डे आसल्या कारणान भुरग्यांक एक तोंड गोड करून तेंकां गाडयेन हाडपाचें असो एक विचार आशिल्लो। थंयच्यान तेणे ते सागर स्वीट मार्टांतल्यान ते घेतले आनीक काळांतरान तो कितें जालो तो मातसो घरा कडेन वचपाक ताका लेट जालें आनीक लेट जाल्ले कारणान तेगे आवय थंय त्या भुरग्यांक आयस्क्रीम दिलें आनी ते भक्कम पेड त्या भुरग्यांक दिवपाक तो पावलो ना। देव मल्लिकार्जुनाची सासाय म्हणपाची आनी ते भक्कम पेड मागीर ते ओपन करून पळयल्यार त्या भक्कम पेडाक एक तरेचो वास येतालो आनी तो त्या भक्कम पेडाचो फूल क्रेट घेवन त्या सागर स्वीट मार्टान गेलो परत। सो ते सागर स्वीट मार्टाचो जो एम्प्लॉई आसा तेणी ते एडमीट केलें की ह्या भक्कम पेडा हो पाड जाल्लो आसा आनी थंयच्यान आमचें तें एक रेव्होल्यूशन स्टार्ट जालें। रेव्होल्यूशन करपाचें कारण कितें की ही जी प्रथा आसा सुरा स्वीट मार्टाली ती एक फावटी जाली नासली, जवळ जवळ 3 ते 4 किंवा 5 फावटी त्याची गोश्टी चालू आसल्यो। आनी जेन्ना ही सागर स्वीट मार्टाची भक्कम पेड जेन्ना मेळ्ळी ताका तेजे नंतर 15 दिसान परत त्याच सुरा स्वीट मार्टाक बेसना कॅश मेळ्ळे। म्हळ्यार तेकी ती एक संवय जाल्ली की काणकोणच्या लोकांच्या आरोग्या फुडें खेळपाचें आनी तेची कमीत कमी एक कितलीं वर्सांच तेजी चालू आसली। पूण कांय लोकांक जे पयलीं मेळिल्ली ती लोक मुखार येवन ते प्रोटेस्ट करपाक शकना आसले कारण तेंचे राजकीय दबाव जावं तेंचे पर्सनल मॅटर उरताले। पूण ही गोश्ट प्रितमान आमच्या मुखार जेन्ना दवरली कांय काणकोण तालुक्यांतले जागृत नागरीक संदेश बाबा, जॅक बाबा आसा, जनार्दन बाबा, शुभम आशिल्लो आमचे बरोबर आनीक आमी मुखार सरून हेजे अगेन्स्ट आमी एक रेव्होल्यूशन स्टार्ट केलें आनी दुसरे दिसाक आमी FDA आपयले आनी हेजे फुडें समज तर तूं अशें कितें करतलो जाल्यार कायदो हो आसतलोच कायद्यान पूण आमी दुसरे वाटेन तुका कितें करपाचें करतले आमी कितें करपाक येवपाना। आमी पयलीं भिलना आनी आजूय भिलना आनी ही फकत नारायणाचीच न्ही, जो काणकोणकार हेजे फुडें खंयच्याय काणकोणकारांच्या आरोग्या फुडें खेळटलो ताका हीच लेसन आसतलो। हें आमचें जाहीर एक सामकें आव्हान तांकां। ताजेर जेन्ना FDAन एक्शन घेतला आनी FDAन ताका फायन मारलो त्या फायनाच्या अगेन्स्ट म्युनिसिपालिटीचें एक्शन कितें हो प्रश्न जेन्ना CO केलो COचें उत्तर आमकां आशिल्लें की आमी ताचें ट्रेड लायसन्स जें आसा तें रिन्यू करपाना आनी जो CO आसा तो डेप्युटी कलेक्टर आसल्या कारणान ताणें आमकां मुखारय सांगलें की आपल्यान हेल्थाकय रिक्वेस्ट केलो की ताचें ट्रेड लायसन्स रिन्यू करनाका म्हणून। पूण ताच्या मुखार प्रश्न असो येता की जर ट्रेड लायसन्स रिन्यू जावना आनी हेल्थाचें लायसन्स रिन्यू जावना जाल्यार सुद्दां तें चालू उरतलें काय कितें। सो ह्या सगळ्या गोश्टी खातीर आमी मुखार COचें जें रिप्लाय येतकीर आमकां अशें दिसता की ताच्या कडल्यान व्हडली अपेक्षा धरून आमी फायदो ना म्हणून आमी मुखार DMA जातकीर मुखार अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर हांचे सगळ्या कडेन वचून ह्या गोश्टी बद्दल आमी दाद मागपाचें हें दवरलां। शॉप ऑपरेट जाता सो आमी COक सांगलां जशें आतां संदर्भांत सांगलें तें आमी सुरवातेक कायद्या बाबतींत जें कितें जाता तें पळयतले जर कायद्यान जायना जाल्यार कायदो शेवटी आमी आमच्या हातीन घेवपाक फाटीं फुडें पळोवपाक ना। तर आमकां न्याय मेळना आनी जर ताचें जर लायसन्स नासतना शॉप चालू उरलें जाल्यार मुखार तें बंद करपाचो उपाय आमकांच करचो पडटलो।